South Goa MP Captain Virieto Fernandes has questioned if Home Minister Amit Shah will apologize to the people of Goa for allowing diversion of the Mahadai water to Karnataka. Will he admit it is a mistake? He questioned. He also said that when a Home Minister visits a state, it is a sign that there are law and order problems in that state. Advocate Carlos Alvarez Ferreira said that the Mahaji Ghar scheme is nothing but regularization of illegal houses. Home Minister गोंयांत येता. ही बरी खबर काय कितें तें आमकां कळटलें. As per the norm, जेन्ना Home Minister, इंडियाचो Home Minister खंयच्याय स्टेटीन वेता, म्हणजे it is an acknowledgement that there is a law and order problem in that state. हातून म्हाका दिसता Home Minister acknowledge करता की Goa there is a law and order problem. आम्ही सदांच म्हणत आयल्या ड्रग्स, रेप्स, मर्डर्स जे आमचे एलोपीन सांगला बाब रामा काणकोणकाराचे ज्या जाग्याचेर फाल्यां ताचो फंक्शन दवरला लागींच गोवा मेडिकल कॉलेज आसा. तुम्ही वेतले बाब रामा काणकोणकाराक पळोवपाक, हे आमी तुमकां क्वेश्चन विचारता. तुम्ही विचारतले, लोक सदां म्हणटा कोण तरी मंत्री इन्वॉल्व आसा. तुम्ही विचारतले फाल्यां कोण आसा तो, आणि तो आसा जाल्यार तुमच्या स्टेजीर बसतलो तो. फाल्यां जेन्ना तुम्ही येतकूच आमी याद करूंक सोदता जशें एलोपीन म्हणा म्हादयचे जो 28 डिसेंबर 2022 DPR जो साइन केल्लो, आणि जानेवारीन 2023 बेलगांव जेन्ना वत होम मिनिस्टर बेलगांव आयलो आणि ताणें सांगले की आमची जी चेअरपर्सन आसा श्रीमती सोनिया गांधी, ताणें थंय सांगले की 2007 तिणे डायव्हर्जन ऑफ म्हादय ओपोज केल्ले म्हण. हय, आम्ही गोंयकार खूप आभारी. आणि तू डायवर्ट करपाक गेल्लो, आता फाल्यां येवन तू माफी मागता की हय आपणे मिस्टेक केली. की माझे घर कितें गोंयचे सरकार इल्लीगल हाऊसेस आहात तेंका रेग्युलरायज करूंक दिता. काँग्रेस पक्षान तुमी आयकले आमी असेंब्लीन रेग्युलरायजेशन करपाक ओपोज केल्लो. आमी कितें ओपोज केल्लो, हो कायदो हाडलो तो कित्याक ओपोज केल्लो, कित्याक हो कायदो लोकांक फोणाला. आनी आमी मेंटेन करतात हे फकत इलेक्शनाचे जुमला. कित्याक इलेक्शनाचे जुमला म्हणटात आमी, पयले तुमी जाणात आमी असेंब्लीन उलयल्यात तेन्ना कायदो दाखयलो, सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट दाखयले. सुप्रीम कोर्ट कितें करून इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनाचे जजमेंट आफ्टर जजमेंट दिता. देखून केन्ना असलो कायदो हाडटात तेन्ना लोकांच्या फायद्याक कायदो हाडूंक जाय की कोर्टान गेले जाल्यार सस्टेन जाता. Like, subscribe and get notified.